हांव जेरी डिसोजा गांवांत सालयचो गोंयांत तुमचे मुखार दवरतां म्हजी नवी कविता नवो इश्ट. आयकात तर. नवो इश्ट. आदले आराब वशे म्हणत जाणो जा, कोणूय तो रात वच मनीस पावत तुज्या दारार एक दीस शाणो जा. ताका 3 दीस तुमगेर खावय आनी पिवय, ताका विचारच्या आदीं तो कोण पळय तो, खंयतान आयला तो, खंयचोर वचोंक भायर सरलोलो तो. त्या मनशाक ह्या वरवीं बळ आनी ताकत मेवलेल्या परी तुज्या विचाराचो जाबाब तुजे सोरी दिवंक पावत तोंडांतलीं उतरां काडून बरी. पूण जाबाब तुज्या विचाराचो भायर सरच्या आदीं ताच्या तोंडांतलो तुज्या काळजान पेटत उजो इश्टागतीचो, आनी तो जावंक पावत इश्ट तुजो सासणाचो, तसोच इश्ट एक मोगाचो. त्या उपरांत मागीर कोणाक पडला तो मनीस कोण तो, खंयतान आयलोलो तो आनी खंय वचोंक भायर सरलोलो तो. एक नवो इश्ट म्हूण ताका मानून घेतलोय, तुज्या काळजान ताका जागो दिलोय, सासणाक तुजो इश्ट ताका केलोय, ताका वेंगून खोशी जालोय. तुज्या वतम्यांक एक नवें दार मेवलें, सोरी नासतना एक विस्वाशी घर मेवलें, जंय उदक ताणेना आनी उंडो भुकेना. एका नव्या इश्टाचें दर्शन फावो जालें. देव बरें करूं.